केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संसदेत सादर केलो अर्थसंकल्प. इन्कम टॅक्सात सर्वसामान्यांक दिवंक ना कसलीच थाकाय. गोयच्या उद्देजकांनी केंद्रीय अर्थसंकल्पाक दिलो येवकार. नुस्तेमारी आनी पर्यटन क्षेत्रांत जाल्ल्या घोशणाचो गोंयाक मेळटलो लाव. उद्देजकांनी उक्तायलें मत. आता गोंयांत कॅसिनोच्या ब्रँडिंगे खातीर श्रीरामाचो वापर. दाबोळे विमानतळा कडल्या कॅसिनोच्या जायरातांचेर राम मंदीर, ताका लागून लोक फुर्योज. नरेंद्र मोदींच्या गोंय दौऱ्या निमतान 6 तारखेक मडगांवच्या शाळांक सुटी. येरादारीची कोंडी जावची न्हय म्हणून शिक्षण खात्याचो निर्णय. भंगार अड्डो धोरणाचो मसुदो लागीं तयार. गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान जाणून घेतले भंगार अड्डो वेवसायिकांचे प्रश्न. भंगार अड्डे उद्देग वसणुकेत जावं येता स्थलांतरीत. माशेल महिला सरकारी सोसायटीत 18 कोटींची फटवणूक. ठेवीदारांचो आरोप वट्ट. 509 ठेवीदारांचे पैसे पडल्यात अडकून. आणि आता खबरो विस्तारांत. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संसदेत अर्थसंकल्प सादर केलो. हो अंतरीम अर्थसंकल्प जावन आसा. एप्रील ते मे म्हयन्यांत लोकसभेची वेंचणूक जावपाची आसा. नवे सरकार सत्तेर आयल्या उपरांत जुलय म्हयन्यांत पुराय अर्थसंकल्प सादर जावपाक शकता. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या कार्यकाळांतलो हो 6वो अर्थसंकल्प जावन आसा. अर्थसंकल्पात 2 महत्वाचे निर्णय घेतल्यात. संशोधनाचेर 1 लाख कोटींचो निधी तयार करपाची घोषणा केल्या. तशेंच स्टार्टअपांक मेळपी कर सुटीचो विस्तार करपाची घोषणा केल्या. वित्तीय तुटीक नियंत्रणात दवरतनाच भांडवली खर्चाक 11,111 कोटींमेरेन इतिहासीक उंचायेचेर व्हरून दवरला. As our Prime Minister firmly believes, we need to focus on 4 major castes. They are Garib, Mahilaye, Yuva and Annadata. Their needs, their aspirations and their welfare are our highest priority. The country progresses when they progress. All 4 require and receive government support in their quest to better their lives. Their empowerment and well-being will drive the country forward. Garib Kalyan, Desh Ka Kalyan. We believe in empowering the poor. The earlier approach of tackling poverty through entitlements had resulted in very modest outcomes. When the poor became empowered partners in the development process, government's power to assist them also increases manifold. With the pursuit of Sabka Saath, in these 10 years, the government has assisted 25 crore people to get freedom from multi-dimensional poverty. Welfare of Annadata. Farmers are our Annadata. Every year under PM Kisan Samman Yojana, direct financial assistance is provided to 11.8 crore farmers, including marginal and small farmers. Crop insurance is given to 4 crore farmers under PM Fasal Bima Yojana. These, besides several other programs, are assisting Annadata in producing food for the country and for the world. Electronic National Agricultural Market has integrated 1,361 mandis and is providing services to 1.8 crore farmers with trading volume of 3 lakh crores of rupees. सरकारान हे फावट इन्कम टॅक्सात सर्वसामान्य लोकांक कसलीच थाकाय दिवंक ना. तशेंच टॅक्स स्लॅबांत कसलोच बदलूय करूंक ना. कितेंय सवाय वा म्हारग जावंक ना. कित्याक तर 2017 वर्सा GST लागू जाल्या उपरांत अर्थसंकल्पात फक्त कस्टम ड्युटी आणि एक्सायज ड्युटी वाडयली वा उणी केली. हाचो परिणाम फक्त कांय गजालींचेर जाता. The corpus will provide long-term financing or refinancing with long tenors and low or nil interest rates. This will encourage
This will encourage the private sector to scale up research and innovation significantly in sunrise domains. We need to have programs that combine the powers of our youth and technology. A new scheme will be launched for strengthening deep tech technologies for defense purposes and expediting Atmanirbharta. Infrastructure development. Building on the massive tripling of the capital expenditure outlay in the past 4 years, resulting in huge multiplier impact on economic growth and employment creation, the outlay for the next year is being increased by 11.1% to 11,11,111 crore rupees. विमानतळांचो आंकडो दुपटीन वाडलो. विमानतळाचो आंकडो दुपटीन वाडटलो. टियर 2, टियर 3 शारांमदीं उड्डाण येवजणे खाला सुविधा. 517 नवे मार्ग, 1.3 कोटी प्रवाशी. भारतीय विमान कंपन्यांची 1000 विमानांची ऑर्डर. रेल्वे खातीर कितें? 40,000 रेल्वे बोगींचे वंदे भारत दर्जान रूपांतर. 149 नवे विमानतळ उबारतले. 10 वर्सांत विमानतळांची संख्या दुपेटीन वाडटली. नवो भारत आणि मेट्रोक लागून शारांमदले अंतर जातले उणे. मेट्रोचे जाळे वाडोवपाचोय सरकाराचो भर. कर भरप्यां खातीर अर्थसंकल्पात कितें? आर्थीक वर्स 2024-25 47.66 लाख कोटी खर्च जावपाचो अदमास. आर्थीक वर्स 2024-25 वर्सा 26.6 लाख कोटी रुपया कर महसूल मेळपाचो अदमास. आर्थीक वर्स 2024-25 राजकोशांतली तूट 5.1% आसतली. नव्या कर प्रणाली प्रमाण वर्सुकी 7 लाख रुपये मेरेनच्या उत्पन्नाचेर कर सूट. कर भरप्यांच्यो समस्या सुटाव्यो करून तांकां चडांत चड सुविधा दिवपाचो सरकाराचो यत्न. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोयच्या उद्देजकांनी केंद्रीय अर्थसंकल्पाक येवकार दिलेलो आसा. जे टॅक्स बेनिफीट केंद्र सरकारान जाहीर केल्यात ताका लागून गोयच्या उद्देगांक उर्बा मेळटली आनी स्टार्टअप्सांक प्रोत्साहन मेळटलें. नुस्तेमार आनी पर्यटन क्षेत्रांत जाल्ल्या घोशणांक लागून गोंयाक चड बळकटी मेळटली अशें मत गोयच्या उद्देजकांनी अर्थसंकल्प सादर जाले उपरांत मांडलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनान देशाचो अर्थसंकल्प सादर केल्या उपरांत GCCIन ह्या बजेटांक येवकार दिला. टॅक्स बेनिफीट, राज्यां खातीर कर, पायाभूत सुविधा, डिस्प्युटेड टॅक्स डिमांडात थकाय हे GCCIन सरकारा मुखार मांडिल्ल्या मुद्द्यांक अर्थसंकल्पात मान्यताय मेळ्ळ्या. ह्या बजेटांक आमी येवकार दितात अशें GCCIचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपोन सांगले. जाल्यार फाटल्या 10 वर्सांत केंद्रीय सरकारान बरी कामगिरी केल्ल्या कारणात सरकारान लोकप्रिय गजाली बजेटांत आस्पावन घेवंक ना ही एक बरी गजाल जावन आसा अशें उद्देजक मांगिरीश पै रायकरान सांगले. I think talking about Goa, where we are based, there have been a couple of positive developments in the budget. One is on the tourism sector, where she talked a lot about having innovative centers in tourism. And Goa could definitely take advantage. We have to see what the details of the scheme would be. But she talked about interest-free loans. She talked about attracting business conferences. And Goa, as you know, is already an international brand. And Goa could probably enlarge, taking advantage of this, enlarge its scope of tourism. And I think this is a great opportunity. मत्स्य उद्योग जो आसा तो मत्स्य उद्योग आमच्या गोंयांत बरोच व्हडलो आसा आनी ताका लागून आमकां जर नव्यो ह्यो स्किमी मेळत आनी नवें जर डायरेक्शन मेळत, नवें तातूंत इन्सेंटीव मेळत जाल्यार म्हाका दिसता हाचो गोंयांक खूबच लाव जावंक शकता. तिसरी गोश्ट म्हणजे फूड प्रोसेसिंगाचेंय तांणी म्हणां आनी गोंय लॉजिस्टीक फूड प्रोसेसिंगाक लॉजिस्टिकाचे तांणी कॉरिडोर करतले म्हणां. तर ते कॉरिडोर करतले तातूंत जर बेनिफीट गोंयाकूय मेळत इल्लोसो जाल्यार म्हाका दिसता हांगा नव्यो इन्वेस्टमेंट येवपाक फायदो जातलो ताजो आनी MSME स्पेशली तांकां एन्सिलरी जे आसा तांकां हांगा काम करपाक खूबच सवलत मेळटली. पर्यटन क्षेत्रात केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनान बऱ्यो घोशणा केल्यात. केंद्रान घोशीत केल्ल्या विशेष निधीचो सरकारान वापर करून घेवचो. लक्षद्वीप सध्या पर्यटन थळ म्हणून बरेच गाजता. ह्या जुव्यांक बंदर जोडणी दिवपाचे अर्थसंकल्पात घोशीत जाला. पूण हाचो परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावचो ना अशें TTAGचो अध्यक्ष निलेश शहा हाणें सांगलें. जाल्यार महिला उद्देजक आशा आरुंदेकरान बायलां खातीर घोशीत केल्ल्या अर्थसंकल्पीय तरतुदींक येवकार दिला.
for MICE tourism and inbound tourism. Because what we are seeing की पहिला की after COVID अजून foreign tourist जितके जाय तितके येना and त्यांका specific promotion with help of Indian embassies with the proper promotions and special schemes for the operators. If it comes, I think it can go a long way into the sustainability of overall tourism industry in Goa. But overall, I think this will add more money in the pockets of the Indian tourists. As there are no more taxes, and as economy is growing, definitely people will have more income to spend, and definitely when people have more money to spend, I think tourism is one of the major sector which लोकांक जे spend करता आवडता. So we overall hope that this industry will, this budget will help overall tourism industry. Absolutely not. These are the new destinations which are coming up, and Lakshadweep पहिले असलेत. It's not that it is all of now. They are trying to upgrade the infrastructure, and I think overall it will help, because what happens, especially when foreign tourists comes in, they are looking at 2 or 3 places, and there is a new airline which is likely to come. If they had announced Flight 91, they were talking direct connectivity from Goa to Lakshadweep. I think if at what comes, that connectivity overall prepares the helps the growth of the industry, and I hope in days to come with the Lakshadweep development, the overall tourism sector will become more vibrant and it will help the growth. नारी शक्ती या बजेटमध्ये त्यांना खूप स्ट्रेस दिला आहे त्याच्यावर, आणि हे जे वॅक्सिन सुरू केलं आहे लहान मुलींसाठी, ते आता मॅन्डेटरी केलं आहे शाळामध्ये कॉलेजमध्ये, तर ते त्यांच्या फ्युचरसाठी बरं आहे. आणि गोवामध्ये आम्ही खूप बायका बिझनेसमध्ये आहे, तर आमच्यासाठी, आणि हे सेल्फ हेल्प ग्रुप पण खूप आहेत गोवामध्ये, 800पर्यंत सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आहेत, तर त्यांना पण ही मुद्रा लिहून घेऊन आणि बिझनेस करून आणि लखपती व्हायला आम्ही त्यांना पुश करणार आहे, आणि नक्की होणार पण आहे. तर ओव्हरऑल एक खूप चांगला बजेट आहे नारी शक्ती आणि महिलांसाठी. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. आता कॅसिनोच्या ब्रँडिंगे खातीर रामलल्लाचो वापर. दाबोळे विमानतळा कडल्या कॅसिनो प्रायडाच्या जायरातींचेर अयोध्येतले राम मंदिर आणि प्रभू श्रीरामाचो फोटो छापला. ह्या नादी कॅसिनोच्या बोटींचेर प्रभू श्रीरामाचे झेंडे उबायल्ले. आता एक धक्कोदायक बातमी. आपल्या ब्रँडिंगा खातीर आता कॅसिनो प्रायडान चक्क रामलल्लाचो फोटो जायरातीच्या होर्डिंगाचेर वापरला. कॅसिनोच्या जायरात फलकांचेर रामाचो आणि राम मंदिराचो फोटो पळोवन मुरगांव नगरपालिकेचो नगरसेवक विनोद किनळेकारान तिडक उक्तायली. अशें करप बरोबर न्ही. हे होर्डिंग बेगोबेग काडचे म्हूण ताची मागणी. आता हसूया रो असले खबरी येता तिने आता कसिनो प्रायड समज ती फार्मास्युटिकल आसली वखदां विकता करतना आनी इतर कसली जाल्यार खंय तरी रामाचो पोस्टर लावन स्वागत करप हे भोवतेक खंय तरी सारकें आसलें. कसिनो प्रायड म्हणटा ती जुगार. सो जुगार खंय तरी रामाचो घालून म्हणजे रामाचें नांव तुमी थंय पोस्टर घालून आनी तुमी लोकांक म्हणजे निमंत्रण करता कसिनो प्रायड एक जुगार कंपनी. सो कोण रामाचो पोस्टर घालून तर तुमी एक बॅड एग्जाम्पल दिता. फाल्यां तुमी सोऱ्याच्या बाटल्यार घालतले, फाल्यां आनी कसले वायट छंदाचेर घालतले. सो रामाची आयडियोलॉजी आनी कितें आयडेंटिटी ती बऱ्या पद्दतीन खंय तरी बऱ्या एका कामाक म्हणटा पळय तुमी देवळाचेर नाल्यार खंयची तरी बरी कंपनी जी लोकांक वखलां करता, चश्मा करता, मागीर वखदां करता, गुळये करता, हे कंपनीन खंय तरी रामाचो पोस्टर लायल्यार खंय तरी साहजीक बरें दिसता. नाल्यार अशें दिसता की कसिनो प्रायड लाडू धाडटा पूण तांकां प्रसाद राम मंदिराक अशें दिसता. खंय तरी कॉमन सेन्स वाली बात येना. तुमी तुमचे हे दाखोवपाक प्रोटेक्ट ही तुमचे वर्चस्व दाखोवपा खातीर कसिनो प्रायड हे आमी रामाचो फोटो घातला म्हणजे खंय तरी लोक खूश जातले. लोक खूश जायना, म्हाज्यार कोणी खूश जायना, खूश जावना. कारण ह्यो राम लायला, ह्यो रामाक बऱ्याक खंय तरी लावंक जाय. जुगाराचे बोर्डाचेर राम लायतले कशें दिसतले. सो हे वचना, हे पचोन वचना खबर. हेचेर खंय तरी तेंचे चिंतपाची गरज आहा. प्रायडाचेर कसिनो प्रायड ह्यो आमी खंय तरी जुगार खेळटा मदल्या उद्यान दर्याचे भितून आनी रामाक आमी प्रोजेक्ट केला. सो राम भक्त येता ते जुगारी काय कितें हो प्रश्न येता. अशें जावंक जायना. कसिनो प्रायडान तुरंत ह्यो आपलो बोर्ड लायला पळय एअरपोर्टा कडेन तो काडचो. आता तुम्ही माझ्या फाटल्यान एक कसिनो प्रायडाचो होर्डिंग आसा आनी ते होर्डिंगार आमचे जे राम लल्ला आसा तशेंच राम मंदिर जे नवे बांदला अयोध्या खंय तरी तेचो फोटो घालून कसिनो प्रायड आता आपली एड करपाक लागलेले आसा. हे खंय तरी एक कसिनो प्रायड आमी पळयता जे हे गॅमलिंग स्पॉट जावन आसा आनी तेचेर आमचे देवाचे फोटो घालप आनी खंय तरी देवळांचे फोटो घालून फक्त आपले
एक ऍड करप, खंय तरी आपलो प्रमोशन करप, की लोकांनी जे हांगांतल्यान एअरपोर्टांतल्यान जे लोक टुरिस्ट येता खंय तरी ते राम लल्लाचो फोटो नाल्यार अयोध्याचो फोटो पळोवन हे बोर्डार पळोवप, आनी हे बोर्डाचे जे मदीं तुमी पळोवंक शकता की कसिनो प्रायड बरयल्लें आसा, हे फक्त आपली ऍड करपा खातीर. आनी जे आमी पळयता की कसिनो प्रायड हे एक गॅमलिंग स्पॉट जावन आसा, आनी एक आमचे जे राम लल्लाचो फोटो घालतात आनी तशेंच राम मंदिराचो फोटो घालतात, हे खंय तरी बंद करपाची गरज आसा. कित्याक जो राम मंदिर आसा ते इतल्या लोकांनी ते राम मंदिरा खातीर झगडलेले आसा, कित्याक इतल्या लोकांचे रगत गेल्लेले आसा ते राम मंदिर बांदपा खातीर. आनी हे कसिनो प्रायड आयज हांगा फक्त आपली एक ऍड जावपा खातीर राम लल्लाचो फोटो यूज करता, तशेंच राम मंदिराचो फोटो यूज करता. हे एक बंद करपाची गरज आसा. कित्याक जर हे बंद करना नाजाल्यार खंय तरी लोक आपले सोऱ्याची बाटल्यो म्हणटा तेचेर खंय तरी हाडूंक शकता ते फोटो, नाल्यार खंय तरी आपले पर्सनल म्हणल्यार जे वायट कारणाक जे खंय यूज करूंक जायना फोटो थंय ते फोटो यूज करूंक शकता. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम पिळगे. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या गोंय दौऱ्याच्या फाटभुंयेर 6 फेब्रुवारीक मडगांवच्या सगळ्या स्कुलांक सुटी जाहीर केल्या. शिक्षण खात्यान ह्या विशींचें परिपत्रक जाहीर केलां. सुरळीत येरादारी खातीर शिक्षण संचालनालयाच्या वतीन हो निर्णय घेतिल्लो आसा. फेसबुक लायव्हाक मडगांव 6 तारखेक जावपी विकसीत भारत रॅली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही रॅली एड्रेस करपाची आसा लोकांक, आनी हाका लागून तयारी नेटान चल्ल्या. मडगांवच्या KTC बस स्टँडार आज आमी जेन्ना भेट दिली तेन्ना अशें पळोवन आयलें की आमचे जवळ जवळ 40 ते 50% काम जो पंडाल आसा ताजें 50% काम कंप्लीट जाल्लें आसा. त्याच बरोबर जी मेन स्टेज आसा थंयच्यान नरेंद्र मोदी आनी बाकीचे एड्रेस करतले, गेस्ट आसा ते एड्रेस करतले, ताजेंय काम आतां चालू जाल्लें आसा. त्याच बरोबर मडगांवचो जो बस स्टँडाची शेड आशिल्ली ती अख्खी निकळावन ताका नवो साथ चडोवपाचो काम आतां घेतिल्लें आसा. आजूबाजूचे रस्ते आनी मेन KTCचो बस स्टँड हो कंप्लीट नवें हॉटमिक्सीकरण केल्लें वता. त्याच बरोबर बॅरिकेडिंगूय चालू आसा. इतले मजगतीं एक काल काडिल्ल्या नोटिफिकेशन गोवा डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आनी नोटिफिकेशन काडिल्लें 6 तारखेक मडगांवची सगळीं स्कुलां बंद आसतलीं, बंद दवरची अशें म्हणटा नोटिफिकेशन काडलां. भंगार अड्डे लोकवस्तीत नाका ते दुसऱ्या खंय तरी स्थलांतरीत करपाक जाय अशें म्हणीत सरकारान गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक खासा धोरण तयार करपाक सांगिल्लें. ह्या धोरणाचो मसुदो निमण्या पावण्याचेर पाविल्लो आसा. हें धोरण तयार करतना स्क्रॅपयार्ड वेवसायिकांकडे उलोवप केला. तांच्यो मागण्यो आनी प्रश्न समजून घेतला अशी माहिती गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे अध्यक्ष महेश पाटील हांणी दिल्या. तशेंच भंगार अड्डे उद्देगीक वसणूक वा कमर्शियल सुवातींचेर स्थलांतरीत करपाचो विचार आसा अशी माहिती ताणें दिल्या. धोरणाचो मसुदो कांय दिसांनीच सरकाराक दितले अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. स्क्रॅप पॉलिसी करपा खातीर एक आमी गव्हर्मेंटान निर्णय घेतिल्लो आनी त्या निर्णयाच्या उपरांत आमी थरयलें की बाबा स्क्रॅप पॉलिसी करता आसतना सगळे स्टेक होल्डर बरोबर हाडल्यारच बरें जातलें. प्रत्येकाचे व्यूज वेगळे आशिल्ले. स्क्रॅपा भितर बिजनसा भितर 2-3 आस्पेक्ट्स आसा. एक म्हणजे एक मोठे स्क्रॅप ट्रेडर आसात जे प्रोफेशनल जाल्ले आसात, एक मिडल लेवल आसा आनी एक तिसरी कॅटेगरी म्हणटा ती सारकी आमचे कबाडीवाला जो आमी स्क्रॅपर म्हणटा ते. सो अनलेस आमी सगळ्यां बरोबर घेवन सगळ्या वांगडा विचार करून पॉलिसी करणं जाय ती पॉलिसी केन्नाच बरोबर जावची ना. पयलीं ते पॉलिसी केली तातूंत कितें म्हटिल्लें की सगळ्या स्क्रॅप यार्ड इंडस्ट्रियल एरिया शिफ्ट करचे, पूण तें सगळें जमलें ना. म्हणजे गोंयाक जागो कमी आसा आनी इंडस्ट्रियल एरिया जागो आसा तो बरे व्हडले इंडस्ट्री येवपाक वतले, स्क्रॅपाला दिवपाक कमी जातले. आनी सर कितें हर्डल्स कितें आतां मॅनेजमेंट करपाक स्क्रॅपाचे आतां हर्डल म्हणजे 2-3 आसा. एक म्हणटा स्क्रॅप हो विशय वा धंदो हो स्लोली इवॉल्व जालो. पयलीं बारीक गांवां येताले लोक करताले, पण ताची इंडस्ट्री डेवलप जातले आनी जशें पॉप्युलेशन वाडलें तशें पळोवन ते स्क्रॅप वाडपाक लागलो. सो एक हांवें म्हटलें तशें एक मेजर हर्डल म्हटल्यार जे बारीक लोक आपले दिसाक जमयतात कितें तरी ते व्हरतात एक जाग्यार घालतात आनी तातूंत भितर आपण जे विकपाक शकतात तोच माल घेतात, बाकीचो थंयच उडयतात आनी दॅट इज द स्टार्ट ऑफ द पोल्युशन. म्हणजे तो थंय उजो पेटयतात, तो व्हाळान उडयतात, तेल उडयतात. सो तो एक. दुसरो ताजे पेक्षा जे एक एग्रिगेटर म्हणून आसता, म्हणजे 10-15 जाणांच्या भुरग्यांचे तो एकठीण जमयता आनी खंय तरी एक आपलो स्क्रॅप यार्ड म्हणून घालता. तो उदक आसा, व्हाळ आसता, गांव आसता, लोकवस्ती थंय घालतात. पूण थंय घालतकीर कितें जाता की थंय परत तो कितें आपणाचो विकपाक जाता तोच माल काडटा, उरिल्लो आसून तो थंयच उडयता. आनी तो लोकवस्ती असल्या कारणाने लोकवस्ती प्रॉब्लेम जाता. तुम्ही 2-3 इन्सिडंट जाले की फायर हजार जाता. तो इंटेन्शन जावन तातूंत भितर स्क्रॅपा भितर कोण तरी वेस्ट ऑयल आसता, थर्मोकॉल आसता, चुकून उजो पेटूंक शकता. सो आनी 4th कॅटेगरी जर म्हणटा व्हडलेचे एग्रिगेटर म्हणटा आमचे जमीन ना, म्हणजे जाग्यार ते थोड्यांनी कितें म्हणटा एग्रिकल्चर लँड
नियर सेटलमेंट जाय अशें केलें. सो एक ओवरऑल विचार आयलो की इंडस्ट्रियल इस्टेटान एक वचचें. दुसरें पॉलिसी दवरचें जी कमर्शियल एरिया आसा, सेटलमेंट झोन आसा, थंय तांकां एक गायडलायन्स दिवन स्क्रॅप यार्ड घालपाक दिवचें आनी ते दिता आसतना तांकां प्रिकॉशन घालपाक दिवचें. आनी एक एनजीओन फुडें काम करचें की ह्याच्या सकले लेवलाचेर जे लोक आसात तांकांय सुद्दां काम करतना खूब हेल्थाचें तांकां एज्युकेशन ना. म्हणजे स्क्रॅप काडटा आसतना हात कशें घालप, रोगराई जाता, कसली मेडिकल वेस्ट आसा, हाजेर तांकां ट्रेनींग दिवन तांकां मेन स्ट्रिमाक घेवन. म्हणजे मेन कितें आशिल्लें, हाव टू गेट अनरिकॉग्नायज अनऑर्गनायज सेक्टर इन द मेन स्ट्रीम. संजय पाटील हांकां सैमीक शेती खातीर पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. हो पुरस्कार तांच्या कश्टाचें फळ जावन आसा अशें ICARचो संचालक प्रवीण कुमार हाणें सांगलें. भारतीय किसान संघाचो अध्यक्ष संजीव कुंकळेकार आनी हेर मानेस्तांनी संजय पाटीलाच्या घरा वचून तांची तोखणाय केली. 25 जानेवारीक सावयवेरेंच्या संजय पाटीलाक सैमीक शेती खातीर पद्मश्री पुरस्कार फावो जालो. पयलीं ताका गोंय सरकारा कडल्यान कृषी रत्न पुरस्कार आनी गोंय बागायदार पुरस्कार फावो जाल्यात. हो पुरस्कार ताणें आपल्या बळग्याचेर मेळयला. आमी फक्त मार्गदर्शन केलां अशें ICARचो संचालक प्रवीण कुमार सांगता. काम उनका होता है, एक मूवी के रूप में उसको एज ए डायरेक्टर प्रेजेंट करना, वो एक मूवी है, पर नायक कौन है? नायक संजय पाटिल. तो हम तो एक तरह के मूवी की स्क्रिप्ट बनाने वाले हैं, डायरेक्टर्स हैं, को एक्टर्स हैं, पर असली नायक वो संजय पाटिल जी है. इन्हीं का डेडिकेशन है, पिछले 35-40 साल से कृषि में लगे हुए हैं और कुछ ऐसी इनोवेशंस इन्होंने किए हैं, इनोवेटिव मेथड यूज किए हैं. कैसे दुर्गम स्थिति के अंदर चारों तरफ से 3 तरफ से इनका जो खेत है पहाड़ों से घिरा हुआ है, रोशनी की भी कमी है, पानी भी नहीं था, हॉरिजॉन्टल माइनिंग करके कई साल की मेहनत के बाद ये पानी लेके आए खेती के लिए, ताकि 10 एकड़ की खेती को सींच सके, इसको जो बैरल लैंड थी उसको ग्रीन लैंड में कन्वर्ट सके. और नेचुरल फार्मिंग और को प्रमोट करने के लिए इन्होंने नेचुरल फार्मिंग भारत सरकार चाह रही है कि प्रमोट हो, पर प्रमोट नहीं हो पा रही है, पर उसको कैसे प्रमोट किया जाए, कैसे ऑटोमेशन किया जाए, उनमें इनका इनोवेशन है. तो ये सब काम इन्होंने किया है. ICAR का रोल इतना है कि पिछले 17-16 सालों से ये ICAR से जुड़े हुए हैं, ये अकेले नहीं और भी किसान जुड़े हुए हैं. तो जो ICAR का रोल है टेक्नोलॉजिकल गाइडेंस देना. अरेका नेट में कोई बीमारी लगा है, हमसे ये पूछते थे, हम उनको बताते हैं दवा डाल दी. हमारा रोल है कि प्रोटेक्शन और प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी जो भी क्रॉप ये ग्रो कर रहे हैं उसके बारे में हमारे वैज्ञानिकों से समय समय पे चर्चा करते थे. चाहे डॉक्टर देसाई थे या बाकी हमारे KVK के लोग थे, वो हम सब किसानों के लिए करते हैं. तो वो सब कार्य हम लोग सब किसानों के लिए कर रहे थे, वही कार्य हम इनके लिए भी कर रहे थे. हमने कोई स्पेशल, ICAR ने कोई स्पेशल कार्य नहीं किया. और जो भी कार्य की वजह से इनको पद्मश्री मिला है, 100% जो क्रेडिट है वो पाटील साहब का है. इनकी मेहनत है, इनका तप है, इनका इनोवेशन. शेती व्यवसाय खंय तरी नष्ट जावपाक लागला. गोंयच्या शेतकाऱ्याक पद्मश्री मेळिल्ल्यान आतां हेर शेतकारांकूय उर्बा मेळटली अशें भारतीय किसान संघाचो अध्यक्ष संजीव कुंकळकार सांगता. गोंयची शेती तिका जितली उतरती कळ लागल्या ती बदनाम आसा. अशा बदनाम परिस्थितींत गोंयच्या एका शेतकऱ्याक पद्मश्री मेळटा हें म्हणजे रामाची प्रतिश्ठापना जाली आनी नवें वातावरण जशें जालें किंवा जावपाची अपेक्षा आसा तशीच कांयशी परिस्थिती ह्या पद्म पुरस्कारा वयल्यान सुरू जातली गोंयांत. शेतीक उर्जेता येतली अशें म्हाका मना पासून दिसता. आनी हांव संजय काकाचें तर अभिनंदन करताच, पण शेती केन्नाच एकट्यान कडेन जायना. तिका सदांच कुटुंबाचो, समाजाचो, शेजाऱ्या पाजाऱ्यांचो सपोर्ट लागता. तो तांकां लाभलो, अत्यंत प्रेमान लाभलो. तांची गरज म्हणजे तांचो उपयोग शेजाऱ्या पाजारांक लागलो. ह्या सगळ्यांचो नक्कीच ते अभिनंदनाक पात्र आसा. हो भोवमान फकत म्हजो न्हय तर गोंयच्या सगळ्या शेतकाऱ्यांचो जावन आसा अशें संजय पाटील सांगता. डायरेक्टरांनी सांगलें की आमचे कांय श्रेय ना, पूण ह्याचे श्रेय हांव म्हाका कळपा लागत पासून ज्या व्यक्तींनी म्हाका सहाय्य केलां
सगळ्या शिक्षणाच्या बाबतीत आसूं किंवा एग्रीकल्चराच्या बाबतीत आसूं आमच्या गोंयच्या शेतकी खात्याच्या बाबतीत आसूं, कारण त्याची सुरवात ह्या पुरस्काराची सुरवात ही थंयच्यान जाल्ली आसा, गोवा शेतकी खात्यांतल्यान जाल्ली आसा. त्यांनी जेन्ना म्हाका पयलो 2013 कृषीरत्न पुरस्कार दिलो गोवा सरकारान आणि गोंयच्या शेतकी खात्यान, थंयच्यान हेची सुरवात जाल्ली आसा. त्याच्या नंतर गोवा बागायतदारान म्हाका पुरस्कार दिलो आणि ह्या पुरस्काराची जी कितें हें आसा ती तेन्नाच्यान सुरू जाल्ली आसा. तर सुरवाती पासून आजता काळात जे लोक म्हाका सहाय्य करपा आसा त्या सगळ्यांक त्याच्या श्रेय वयता आणि हो जो पुरस्कार म्हाका मेळ्ळा पद्मश्री तो हो म्हाजो एकट्याचो आसून संपूर्ण गोंयचे जे शेतकरी आसा त्यांच्या हे प्रतिनिधी स्वरुपान म्हाका मेळ्ळो पुरस्कार आसा. त्यामुळे हांव म्हाजे ह्या ICARचो रोल हितूच खूब मोठो आसा. कारण कितें आसा तुमचें केवळ चित्र जालें म्हणून ना, तें चित्र जे फ्रेम करता आणि जो हिरो आसा तो कोंदणात जेन्ना बसयता ताका पयलू पासून कोंदणात बसयता तेन्नाच तो हिऱ्याची खरी चमक लोकांक बरें दिसता. नाल्यार हिरे अशे खूब पडलेले आसता वचत थंय कोणाक तेच्या लक्षांत सुद्दां येना, पूण ते कोंदणात बसोवप आणि त्या हिऱ्याक पयलू पाडप आणि त्याचे एक चित्र एका फ्रेमीत बसयल्या नंतर त्याची जी कितें हें जाता ती वेगळीच आसता. त्यामुळे सगळ्यात जो कळस शेवटचो बांदलेलो आसा तो ICAR आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर शेखर नायक. गोंय प्रदूषण नियंत्रण महामंडळ आणि CII हांच्या जोडपालवान आंतरराष्ट्रीय पर्यावरण आणि शाश्वत शिखर परिषदेचे आयोजन केला. ह्या शिखर परिषद डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमात 8 ते 10 फेब्रुवारी मजगती जातले. शाश्वत भविष्या खातीर वर्तमानाची रचना आणि कृती करपाक आमची वचनबद्धता ही अंदूच्या वर्साची शाश्वत शिखर परिषदेची थीम आसतली अशी माहिती पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हाणें दिली. With the theme in mind of this summer being structuring the present for a sustainable future, our commitments to action, I think this sums up the whole summit. Reason being, because we not only believe that we are going to make commitments, but those commitments would be converted into actions, which in short means we mean business. The time has come where we recognize our responsibility to ensure good health, good water quality. These are basic, essential things needed for the human being. And therefore, it is our endeavor to try and give our best to contribute towards cleaning of the environment. This summit is going to cover various topics. There will be 10 plenary sessions, each on the theme of sustainable development. First session would be decarbonization. Second would be green credits. Third would be sustainable mining. Fourth, circular economy. Fifth, climate finance. Sixth, greening of industries. 7th, scaling up green technology. 8th, pathways to sustainable development. 9th, water security and conservation. And 10th, biodiversity conservation, wherein experts will discuss, deliberate on issues to arrive at a consensus to continually strengthen the role as well as way forward by various stakeholders. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.